मॅडम येवकार, एक टायम आमच्या गोयचो CM पयलींचो मनोहर पर्रेकर तेका डबल ट्रॅकिंगेचेर ऑब्जेक्शन आसलें, पण आयच्या तारखेची जी घडामोडी ज्यो चलता मिनिस्टरांच्या भितर हेजेर तुमचे कितें विचार आसा? पळय, मनोहर पर्रीकर जेन्ना आसलेले आनी तेंच्यांनी डायरेक्ट सांगलेले आनी तेंचो व्हिडिओ कितलो तरी व्हायरल जाता, आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका. तांकां खबर आसलेलें आपलें गोंय आसा तें धाटकुलें माणकुलें ह्या गोंयान हे डबल ट्रॅकिंग हाडून सगळे हड्ड्यार मारून घेवन ताका तें नाका आसलें. तेजें गोंय सुंदर बरें अशें ताका जाय आसलेलें आनी हेकाच लागून ताणें डबल ट्रॅकिंग नाका. आतांचो सरकार आसा ताका डबल ट्रॅकिंग जाय म्हणटा. कित्याक तर अडानी आनी अंबानी पळय आसा तेजे मेवणे आनी भावोजी तेका लागून हें चल्लेलें आसा. म्हाका सांग, डबल ट्रॅकिंग काल सुद्दां आमचे चीफ मिनिस्टरान सांगलें की डबल ट्रॅकिंग आसा तो कोळसो व्हरपाक न्हू म्हणून. हांव एकूच सांगता चीफ मिनिस्टराक, बाबा एक काम कर, अर्दे वरूच वचून रेल्वे स्टेशनार बस आमच्या वास्कोच्या आनी कितले वयता पळय न्हू 58, 68 अशे डबे लायिल्ले हे कोळशाची आमचे रेल्वे वयता पळय तेजो मातसो अभ्यास कर. हेचो अर्थ अशें जाला की तुका हेजो अभ्यासूच ना. आज कोळसो गोंयांतसून कितलो वयता हेजो एका अभ्यास ना. फक्त 30 वर्सां तेणें तांकां दिले हे घालून म्हणजे लीज करून दिले. 30 वर्सां तुमी व्हरा कोळसो जाय तशें गोंयकारांनी सगळे पाड पडो वाडो मोडो अशें म्हणून पळय तुवें करार केला. तितले करून तूं सुशेगाद रावला आनी आतां झेत मारता हे सरकार की डबल ट्रॅकिंग केला ते रेल्वेक नाका म्हणून. तुज्या आमदारांक विचार मरे, तुज्या आमदारांक विचार. 2 बेबे आसा आनी एक तुजोच आसा. ताका विचार बाबा कितले वयता म्हणून. ते लोक रिपोर्ट लायना, रेल्वे स्टेशनासून कळना, तुका हांगा कळना जाल्यार दिल्लीचे रेल्वे मिनिस्टर आसा पळय ताका विचार. गोंयांसून वास्को रेल्वे स्टेशनासून कितल्यो रेल्वे वयता आनी ते कोळशांसून सगळे वयता ते कोळशाचे. एक रेल्वेक लागलेले आसता पळय 58, 68 अशे डबे आसता. रातभर दिसभर सगळ्याक सिग्नल जाळून स्टॉप करयता जे वचपाचें आसा. आमच्या वास्कोसून मरे 4 वयता. एक निजामुद्दीन वयता, एक आपली येल्लापूर खंय तरी वयता, एक केन्ना तरी वालांकनी वयता आनी दुसरे तो यशवंतपूर कितें तर असले वयता आनी एक हावडा अशें कितें 4 का 5च. इतले हेका लागून तुका डबल ट्रॅकिंग आमकां वास्को पर्यंत जाय आसलें. मागीर इतले लोक बोवाळ मारताले तेन्ना तुजें तोंड जालें ना मरे. तेन्ना तुजें तोंड जालें ना की तें बंद करपाचें म्हणून. तेन्ना तुका जर कोळसो व्हरपाचो ना, लोक इतले सोशल वर्कर जाग्याकार बिगाकार भाडकार बिडकार आमच्या हितूनसून नाका डबल ट्रॅकिंग नाका लोकांनी जो बोवाळ मारलो तो तुवें बंद करपाक जाय आसलो. कित्याक हाडलो तो डबल ट्रॅकिंग? काम तुजें पूर्ण जायतेलें आतां. घरां लोकांची भाटां बेसां सगळीं काबार करून आनी आतां म्हणटा कोळसो व्हरपाचो ना म्हणून. ताका विचार रे, ताका तो MPD आहा पळय ताका विचार. ताणें आपली सगळीं बिल्डिंगां वास्कोन वच मरे खंयच्या तरी बिल्डिंगे घरान कोणाच्या आनी असो आपल्या आनी असो पळय कितलो धूल येता पळय कोळशाचो तो तुका कळटलो. आनी तूं सांगता की डबल ट्रॅकिंग कोळशाक लागून ना म्हणून असले रिपोर्ट बरोवन धाडटा तूं. लज दिसूंक जाय पापया. फोटींग उलोवपाची मरे एक कितें तरी थर आसूंक जाय. तुका न्ही थर म्हणटा ते तुका नाच. एका फोटींग उलोवपाचो जो मनीस आसता ताका मातशें तरी खंय तरी लज जे असलें कितें आसूंक जाय. तांकां लजूच ना पाड पडलेल्यांक. कट्टी घेवन हेंच्यांनी जीव दिवपाचो. इतले फोटींग उलयता. डबल ट्रॅकिंग केला 30 वर्साचे तुमी करारपण केला ते कोळसो व्हरपाक. रात आनी दीस थंय कोळसो पडत आसा ते कित्याक? ते मिलिंदाकूच विचार मरे. तुजो आमदार एक्स आमदार न्हू, तुजो मिनिस्टर न्हू तो पयलींचो, ताकाच विचार मरे कितले ट्रक वयता का तेज्या घरा फुडल्यान यो एक दिसांनी बस थंय. तेज्या घरान धूल कितले आसा. तेणें सगळे AC करून सगळें बंद केलां मरे. पळय मरे ताकाच विचार मरे. कळना तुका? आनी डबल ट्रॅकिंग आहा ते कोळशाक लागून न्हू म्हणटा. शी ह्या आमच्या चीफ मिनिस्टराचे तुका खरें सांगू प्रत्येक कामाक न्ही आमी पळयला. जे मनोहर पर्रीकारान नाका म्हटलां न्ही हेणें केला. जे मनोहर पर्रीकारान नाका म्हटलां हेणें केला. हेका हो दाखोवंक सोदता आय एम ए सुपरस्टार म्हणून. तो मनोहर पर्रीकर बी कळटा अशें जावपाक कळटा असलें म्हणून तो आपूण सुपरस्टार जावपाक हें जेता मारता. अरे तेणें म्हणून कितें थोडे दीस जावना
हां रोखडेच तुवें काडलें आनी परमिशन दिता तूं 30 वर्साचो करार करता तूं कितें चलयलां खंयच्या तोंडान सांगता रे लोक म्हणजे इतले लोक सावथाक नॉर्थाक रावता ते सगळे पिशे रे बोटे तुवें ती सर्टिफिकेट डॉक्टराची ते आमच्या मुल्ला कडसून घेता उर्फान मुल्ला कडसून बी घेतल्या ती कोण ते गीता आनी तेज्या पार्टनरा कडसून ती सर्टिफिकेट घेतल्या डॉक्टर म्हणून अरे ती डॉक्टर म्हणून सर्टिफिकेट घेतल्या ती बोगस सर्टिफिकेट का म्हणटा मातशें बोड ना हां लोक दिसा कितले एका दिसाक 150 200 ट्रेन वयता मरे सगळ्यांक थांबयतात क्रॉसिंगेक पण तांकां थांबयना म्हणजे कितें कांयच रिपोर्ट येना तारा खंय वयता खंय बसता खंय न्हिदता खंय उठता हे तुमकां रिपोर्ट पावयता आनी येते रिपोर्ट पावयना येते रिपोर्ट पावना लस दिसूंक जाय मॅडम तुमकां हे जे डबल ट्रॅकिंग जे प्रकरण चलता हेतून कितें तरी स्कॅम आसा असो दिसता तुमकां बाबा स्कॅमूच स्कॅम 2000 जेन्ना त्या हेका लागून हांवें केस घातलेली लोकांचोय तितून मरे तितलोच गुन्यांवकार आहा जेन्ना हांवें केस घातले हांव अशें पांयां पडलें त्या आदोगातांक म्हाका मातशें सपोर्ट करा म्हणून म्हाका स्वताक आर्ग्युमेंट करचें पडलें आनी मसूरकर म्हणून मामलेदार आशिल्लो तेणें निर्णय दिल्लो की ते सगळें बंद करा म्हणून आनी त्या वेळार तेंच्यांनी पांयां पडोन बी फक्त उदक मारपाक दवरलें म्हाज्या कुस्तार ते उदक तरी मारता मेले नाल्यार तेंय करना ते बी तांकां कोण पळयना हांवें काय वळपाचें सोडलें कित्याक लोकांक जाय सगळें आनी पाड पडपाक जाय मरतात पळय लोक आतां कॅन्सरांनी मरता दुयेंसांनी आस्थमा हें तें सगळें आनी डबल ट्रॅकिंगाची कितें म्हणून सांगपाचें रे आमकां खरें म्हणलें जाल्यार मनोहर पर्रीकराक मरे बरो अभ्यास आसलो तो फाल्यां आमकां कितें जातलें कात जातलें तें सांगतलें म्हणून आमकां सांगा तुमी ते रेल्वे हाडून तुमी तुमचे टुरिजम चलयतले तो एकटो भोगता तो पळयना गब्बर सिंग टुरिजम ते रेल्वेन चलयतले हे तुमकां फक्त जाय तो कोळशाक जाय ते आनी कांय न्हू ओके थँक्यू मॅम